फिशरीज डायरेक्टराक आनी सीएमाक सांगलेले की सोशल डिस्टन्सिंग पळय आसा ते आमचे फिशींग धंद्याचेर करपाकूच शकना. सो हेजेर आमी पयलीं एंड ऑफ दीस मंथ लास्ट मंथ आमी बरयल्लें की आमकां फिशींग बॅन करचें फकत पूण ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक करचें न्हू म्हणून. कित्याक पळय आयज पळय बोटकार पळय आसात तांकां दे रिक्वायर मोर देन 20 to 25 क्रू मेंबर्स. तुका सोशल डिस्टन्सिंग करपाकूच शकना मनीस. सो आतां कितें आसा आयज 24 मार्चान सांगलेलें फिशींग बॅन आसा म्हणून, पूण अप टू टील डेट फिशींग बॅन जावना. सो आमकां अशें दिसता की हे फिशींग बॅन जी आसा ही फकत पर्सीन ओनराक बेनिफीट जातलें अशें दिसता. आतां हे आयज पर्सीन आयज गव्हर्मेंटान सगळ्यांक लिफ्ट केलां म्हणल्यार आयज बॅन कोणाक ना. जेन्ना तुमी कमर्शियल फिशींग एनकरेज कोत्ता तुमी म्हाका सांगा हे आयज कमर्शियल फिशींग केल्यार हे फीश एक्सपोर्टाक वयतले आनी एक्सपोर्टाक वयता जाल्यार आयज तेंची सेक्युरिटी आनी श्युरिटी कोण घेतलो. सो आमी कितें म्हणटा मागता सरकाराक की जे फिशींग जे आसा सद्याक ट्रेडिशनल दवरचें. कित्याक आयज कमर्शियल केलें जाल्यार तेका चड लेबर जातले आनी एक्सपोर्ट बंद करचें. कित्याक नुस्तें जें आहा सगळें गोंयकारांक वयतलें आनी तितलीच नुस्तें जितलें मार्केटीन आसा तितलें सोय जातलें आनी सगळ्यांक एफोर्ड करपाक मेळटलें. कित्याक ह्या टायमार सगळे एसेन्शियल कॉमोडिटीज जे आसा प्रायस वाडलेले आसा. सो एटलिस्ट नुस्तें तरी लोकांक आमी सोय भितर दिवपाक आमी ट्राय करुया, हांव सरकाराक मागता.